बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे पुनरुज्जीवन झाले आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सवे असू. आयज आमी माय दिदेव सायबिणीची परब व्हडा दबाज्यान समोरमता. ही आमची समोरमणी अर्थबोरीत करूंक आयच्या सेवा धर्मांक आमी विशय विंचून काडला. मोग मोगान जिवन गराब्याक मोगाचो संतोष हो विशय अमोरिस लेतिसिया मोगाचो संतोष हे पवित्र सभेचे शिकवणेचेर आदारलेलो आसा. 2016 वर्सा पापा फ्रांसिसान बिस्पाचे परिशदे उपरांत गराब्यांतल्या मोगाचेर आपली शिकवण आमकां दिली आनी ती शिकवणेचो माताळो तशेंच सुरवातेची 2 उतरां मोगाचो संतोष हे आपले शिकवणेन पापा फ्रांसीस लग्न संस्कारा आनी गोराब्या वयर भोव मोलाची शिकवण दिल्या. माये मारिया न्हयच आपल्या गोराब्याक पूण आख्ख्या मनीसकुळाक मोगाचो संतोष जाली. गोराब्याच्या मोगांतल्यान वाडोवन त्याच गोराब्यान भावार्थाचें बी आपले भितर रोयलें आनी तें बरे तरेन वाडोवन आयज तिका इतलो व्हडलो मान आमी दिता. मोग मोगान जिवन आमी भाग्यवंतपणाच्या रस्त्यार आमचीं पावलां मारुया आनी संतोशाच्या उमाळ्यांनी ह्या मिसांत वांटो घेवया. आंकवार मरेच्या सगळ्या भुरग्यांक जे आंकवार मरेक आयज खोर्जुये रावतली पवित्र सभा मायदे दिवश म्हूण उलो करता हे तिच्या भुरग्यांक सगळ्यांक मोगाचो येवकार हे दोबाजीक परबेक हे मिसान वांटो घेवचे खातीर. आनी प्रितीच्या बाबा भुण्यानो देवान आमकां ह्या मोगाच्या जेवणांत आपल्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाच्या ह्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां सगल्यांक एकवटल्यान आमचें जिवीत आल्तारार घालुया. मन आख्खें काळीज आत्मो सगळें आल्तारार घालुया आनी आमचें एक कुटुंबीक एक गोऱ्याब्याचें मन आनी काळीज घेवन मोगान हो समारंभ फुडें व्हरूंक आनी हे समारंभा वरवीं हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमकां जण एकल्याक मायदे देव शाबिणेचे मजतीन आशिर्वाद आमकां जण एकल्याक आनी आमचे घोराबे देवाक उबारून आमच्या घोराब्याचे आशिर्वाद मागून मिसाची भेट फुडें व्हरूंक आनी फावो ते परिमाणो घेवचे खातीर तयार जावया. सौम्या तुवें मनशांक मोग करूंक रोचल्यान तांचे भितर तुज्या काळजा सारको आत्मो तुवें घातलाय. तोरूय आमच्या गोराब्यांनी रागान तोडफोड आमी केल्या, सोंबोन तोडल्या, गोराब्याचो संतोश इबाडून उडयला. क्रिस्ता तुवें मोगा जिवंक नवी आज्ञा दिली आनी तुवें मोग करूंक तुजे देखींतल्यान आमकां शिकयलें. पूण आमच्या गोराब्यांनी आमचे काळीज तुजे काळजा सारके दुलोक, मोवाळ आनी चुचऱ्यांनी भरलेले आमी करूंक ना. सौम्या तुवें गोराब्याक मोगान जिवंक मोगाचो संतोश जावं आपोणे दिलोले. पूण तरी आसतना मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी पातोक केला आनी आमच्या गोराब्याक दुखयला.
पोदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक प्रितीच्यान खुशाल जावया आनी देवाक वाखाणून आनी आर्गां दिवन एकाच ताळयान गायन मंडळा बरोबर आमी सगळीं गावया. प्रितीच्यान हो वेळ आमच्या मनान आमच्या काळजान कितें आसा हें उक्तेपणी बाबार्थान देवाक सांगपाचो वेळ मागपाचो वेळ. हात जोडात, दोळे दंपात, मागीर शायबिणीक तुमच्या दोळ्या मुखार हाडात आनी हे माये बोरवीं कितें सांगूंक सोदता देवाक सांग. तुज्या इंतेसांवा खातीर मागतना क्रेत भाशेन तुज्या घोराबिया खातीर माग. सोड पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता आनी तुजो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घालून तुमी आमकां तुजीं भुरगीं केले. हे देणे दिसान दीस वाडून सुपूर्णायेक पावूंक आनी तुज्या भुरग्यांक बासायलोलें दायज जोडूंक आमकां मोयपासान फावो कर म्हूण मागतना बापा, आयच्या दिसाक ही खोर्जोची पवित्र सभा आपल्या आस्कारीन आंकवार मारयेक मायंड देवश म्हूण उलो करता आसतना तेचे विणोणेन आमचें कुटुंबीक जिवीत, आमचें गोराबें
फावो ते तसलें जिवीत जिवन मोगान भरलेलें जावन दुसऱ्यांक देख दितले जावंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता हे आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समेन पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणान देवाचें उतर. दोन दुताच्या इतिहासा वेले वाचप. भावार्थाचो जमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण समजो नासलो, कित्याक ताचे लागीं आसलें तितलें ती भागा दवरतालीं. दोन दूत व्हडा बोलान सोम्या जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक गोवाय दिताले आनी तांकां सगल्यांक व्हड मान आसलो. ताचे मदें कोणाक कांय उणें नासलें. जाचे लागीं भाटां वो घरां आसलीं ती विकून ताचे दुडू तीं हाडटालीं आनी दोमदुताच्या पांयाशीं दवरतालीं आनी मागीर जोण एकल्याक आप आपले गरजे पोरमोणे हे दुडू वाडटालीं. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर आमच्या कानार सारला ताका आमचो जबाब हे पोरी गावन जातलो. Sogli bria. Sobres porem di basa, toki globoro, dat sobaebo, bibedas lolo. Izraelacia putatu vari buce, dat sobaebo, bibedas lolo. Aroracia putari buce, dat sobaebo, bibedas lolo. Sorves poraci bokti kotoleani buce, dat sobaebo, bibedas lolo. Sebab Sorves pora divasa, toki globoro, dat sobaebo, bibedas lolo. Sorves pora ceus viahatat soit vele, sorves pora ceus viahatat keli, Vorti kortutva, how vot soda, how ci vot sastolo, ari sorves poraci kortutva, vorti tolo, sorves porat bakakas laili, boritskas laili, burborachat sopkiatare, Sodukda. Sebab Sorves pora divasa, toki globoro, dat sobaebo, bibedas lolo. Sofator papiari sorutilo, tot salococia sor dit sofator, he sorves poradut scorur harla, te polio nabi tortac salia, sorves porad corilotiso, sotoshi adiado
जबाब Sobres poractivasa, tokitlo poro, tapsobaebo, pipenas lolo. भाग्यवंत जुवांचे पयली चिटी वेले वाचप पृथ्वीच्यानो जो कोण जेजू अभिषेक म्हूण सत मानता तो देवाचो पूत आनी जो कोण बापाचो मोग करता तो ताच्याच भुरग्यांचो मोग करता. देवाच्या भुरग्यांचो आनी आमी मोग करता म्हूण हें खुणा वरवीं आमकां कळून येता की आमी देवाचो मोग करता आनी ताच्यो आज्ञा पाळटा. कारण देवाचो मोग करूंक म्हणजे ताच्यो आज्ञा पाळूंक आनी ताच्यो आज्ञा जोड न्हय, कित्याक जाका देवान जग दिला ताणें संवसाराचेर जोयत व्हेलां. संवसाराचेर आमी जोयत व्हेलां तें हें आमचो भावार्थ. कोण संवसाराचेर जोयत व्हरता जायत जेजू देवाचो पूत म्हूण सत मानता तोच. आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलां. उदकाच्या वरवीं न्हय तर उदका आनी रोगता वरवीं. आनी आत्मो हाका गोवाय दिता, कित्याक आत्मो म्हणल्यार सत. देवाचें उतर हें. Survespor, तुमचे सवे आसू. श्वावा पोरबे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू पुनर्जीवन जालो ते सांजे म्हणगे सातोड्याच्या पयल्या दिसा शीस जमलेले आसले तुची दारां जुदेवांचे भिरांतीन बंद करून दवरलेली. जेजू भितर सरलो आनी तांचे मदें उबो रावलो. ताणें ताका म्हळें, शांती तुमकां. हे म्हणून ताणें ताका आपले हात आनी आपली कूस दाखोवन सोम्याक पडून शीस खुशाल जाले. नव्यान जेजून ताका म्हळें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयता. अशें म्हणून तांचेर ताणें स्वास सोडलो आनी तांकां म्हळें, पवित्र आत्मा घेयात. जांची पातकां तुमी बक्षिशात ती तांकां बक्षतली आनी जांची पातकां तुमी बक्षना जाशात ती तांकां बक्षोवची ना. जेजू आयलो तेन्ना 12 मदलो जवळो मुलोडो तोमस
ताचे बराबर नासलो. देखून दुसऱ्या शिसांनी ताका म्हळे, आमी सोमयाक पडला. पूण ताणें ताका म्हळें, ताच्या हातांचेर हांवें खिड्यांची खुणां पडल्या शिवाय आनी खिड्यांचे सुवातेर म्हजें बोट घाल्या बगर हांव आनी म्हजो हात ताचे कुशीन घालिना जायन जाल्यार हांव सत वांच्याक ना. 8 दीस उपरांत शीस नव्यान घरान आसले आनी तांचे बरोबर तोमास. दारां बंद आसतना जेजू भितर आयलो आनी तांचे मदें उबो रावन ताणें म्हळें, शांती तुमकां. उपरांत ताणें तोमासाक म्हळें, तुजें बोट हांगा घाल, हे पडे आसात म्हजे हात. तुजो हात लागीं हाड आनी म्हजे कुशीन घाल. ह्या फुडें आनीक दुबाव धरूं नाका, पूण भावाड दवर. तोमासान ताका जाप दिवन म्हळें, म्हज्या सोमया, म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, म्हाका पडले देखून तुवें विस्वास दवरलोय. पडे नासतना विस्वास दवरतात ती खरेंच सुभागी. आनी जायते खुणा जेजून शिसा उजीर केल्यो त्यो ह्या पुस्तकार बरोवन दवरूंक नान. पूण जेजू म्हळ्यार अभिशिक्त आनी देवाचो पूत म्हूण तुमी विस्वास दवरचे खातीर आनी विस्वास दवरून ताचे वरवीं ताका जिवीत मेळचे पासत ह्यो वस्तू बरोवन दवरल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. Happy Easter to you all. Happy Easter. कित्याक तुमच्या गांवांत ही परब जाल्या उपरांत हो दुसरो आयतार म्हणटकूच आनी पयलोच येता म्हणटकूच म्हणलें हॅपी इस्टर. तेच बरोबर जेन्ना ही पवित्र सभा कोजूनची पवित्र सभा ही दोबाजीक परब पाळटा ह्या पास्काच्या दुसऱ्या आयताराक मायंड दिवश सायबिणीक तुमी उलो करता तेन्ना तुमकां सगल्यांक फेस्ताची परबी हॅपी फीस्ट टू यू ऑल. आवय आयकूं येना. हॅपी फीस्ट टू यू ऑल. व्हेरी गुड, बरें दिसलें. प्रितीच्यानू, आयज देव उलयला हे परबे सोमयार आनी देव उलयता घडे घडे त्या वेळा आनी खाडा परमणे जेन्ना ह्या गांवची आस्कारीन आंकवार मारीक मायंड देव सायबीण म्हूण उलो करता आसतना जी परब पाळटा आसतना देव कितें आयज आमकां सांगूंक सोदता तें कांयच नवें न्हय. नथींग न्यू. हे सगळें तुमी जाणात. पूण घडये एक संवसारांत जिवीत जियेता आसतना आनी संवसाराचे शिकोवणे परमणे घडये आमी बुल्ल्या वो घडये वी हॅव जस्ट ड्रिफ्टेड एवे घडये आमी मातशें वाट चुकल्या. आयची परब जावन दी आमकां सगल्यांक आंकवार मारेचे मायंड देवचे सायबिणीचे मजतीन परत आमी निठायर येवन लेट्स कम बॅक. कितें सांगूंक सोदता काय प्रितीच्यानो, जेन्ना देवाचें उतर फोरगोट जालां आनी देवाच्या उतराक आमी जबाब दिला आमी अशें म्हणलां गायन करून सर्वेस्पराक दिनवास सुया तो कितलो बरो कित्याक. फिल इन द ब्लँक्स. कंटिन्यू करुया. सर्वेस्पराक दिनवास सुया तो कितलो बरो कित्याक ताचो डॅश मीठ मेळ नासलेलो. कितें तें माई मोग. आयचो सेबादोर बाबा बुड्यांदो आनी आयची परब हाजेर लक्ष घालता मोगाचेर. फकत तिनूच उतरां ती मोग ल्हान उतर तें. पूण बाबा बुड्यांदो हे संवसारांत आमी जिवीत जियेता आसतना एकदम मोलादीक आनी गरजेचें. आनी हें करता आसतना बाबा बुड्यांदो हो नियाळ फुडें व्हरता आसतना हांवें तरी तुमकां विचारलें जाल्यार कोजवेन पळोवया कितल्यो फामिल्यो आहात कोजवें. तुमकां खबर ना. तुमकां खबर ना. हांव नको कित्याक हांव
तुमच्या इगोजी हांव सांकिस्तीक आहा तेन्ना पळयतालो ज्यो सायबिणी मेदात मिलाक सोबाय 3 सायबिणी भायर सरतात न्हू फाटल्यान नांवां घातलेलीं आहात कुटुंबाची एक कडेन 91 एक कडेन 85 एक कडेन 75 आनी टोटल पळय कितू घर आहाय ती प्रितीच्या बाबा फुड्यान न्हू एक प्रश्न तुज्या कुटुंबांत संतोष दुसऱ्या उतांनी खुशालकाय आसतली जाल्यार कितें गरजेचें तुज्या कुटुंबान वो एका कुटुंबान एका घोराब्यान संतोष तरी आसतलो खुशालकाय आसतली जाल्यार कितें गरजेचें दिसता तुमकां हां सांगात तुमी सांगात अंडरस्टँडींग समजिकाय आयको येता पूण बरें व्हडल्यान आयको येना तें सारकें आहाय तुमी हां व्हेरी गूड भिनाकात मोग ज्या मोगा खातीर आमी देवाक दिन वाचता वाकाणटा कित्याक ताचो मोग मेद नासतलो आनी त्याच खातीर बाबा फुडें ताचो इतलो मोग आमचे सवें की ताणें एकट्याच पुताक आमकां दिलो आनी मागीर ताका जिवेशी मारलो मेलो तो कुर्सार आनी पुनर्जीवन जालो वॉट रिजन कित्याक काय देवान पुताक आमकां दिलो आनी तो परत पुनर्जीवन जालो ओन्ली वन रिजन आनी तें म्हणल्यार अशें कितें कोताय न्हू तें युट्यूबाचेर आनी गावे एक तें म्हणल्यार कितें मोग आनी कांयच जाबाप ना फकत मोग आनी त्याच खातीर बाबा फुडें न्हू हे मनान धरून लेट अस रिवायज नाव जें कितें दर एक घराब्यान घडोवंक जाय मोग जियोंक आनी मोग वाडोवंक आनी मोगान जियोंक कितें घडोवंक जाय तें देवाच्या उतरांतल्यान आमी बाबा फुडें कांय समजिकाय घेवया लेट अस रिवायज करिनात न्हू बरें करतालीं बरें करतात देवाक आर्गां दिवया करतालीं बरें बोंद पडलां आयज उजवाडुया आमचें मन पयले सुवातेर बाबा फुडें नियाळाक हांव फकत 2 मुखेल मुद्दे दवरतां आनी ताचे बरोबर आनी मागीर 3 सपोर्टींग ओन्ली 2 बेजीक पॉयंट्स पूण ह्या दोनूय मुद्द्यांक ओके हे 2 जे पावंडी हांव सांगतलो कुटुंबांत मोग जियोंक आनी संतोष जोडून घेवपाक तातूंत हांव मागीर आनी 3 लायतलो खांबे कशे एक सपोर्ट बाबा फुड्यान ते दोन आसात 2 मेजां कुटुंबांत एका कुटुंबांत हांव भितर सरलो आनी कुटुंबान बाबा फुड्यान भितर सरलो तेन्ना ताका वळखतालो आनी तेणें म्हणलें फादर वी हॅव रेन्युवेटेड आवर हावस प्लीज कम एंड सी हांव भितर सरलो घर बदल्लां घरांतल्यो वस्तूय बदल्ल्यात गरज आहा ते प्रमाणे पूण बाबा फुडें म्हजी नदर पडली मेजाचेर जेवणाचे मेजाचेर आनी जेवणाचे मेज आदीं कित्याक वळखतालो म्हणटकूच म्हाका वस्तू खबर आसल्यो सुमाराच्यो हांवें तांकां विचारलें अरे सगळें बदल्लां गरज आहा ते प्रमाणे मेज कित्याक बदलूंक ना तें सारकें ना ते म्हणूंक लागले फादर आमी सगळें बदल्लां गरज आहा ते प्रमाणे पूण जेवणाचे मेज आमी बदलूंक ना वी हॅव रिपेर्ड इट एंड वी हॅव केप्ट इट आयज देखून ह्या सर मेजा भोंवतणी आमी एकठांय जाता आनी जेवता कित्याक एरावंड दॅट टेबल इज मोग प्रितीच्या बाबा फुडें आयज आमच्या घराब्यान भितर सरलें जाल्यार बाबा फुडें 1 रूम आहा 2 रूम आहा कुजीन आसा वॉट एवर आमकां गरज आहा ते प्रमाणे घोडेक आमी घर बांदलां आनी हे घरांत आमी घराबे कशें जियेता घोडेक आवय बापूय तांची भुरगीं आमी भुरग्यांक सांगातात आनी घोडेक जाणटी आसात एक तरी स्वात आसा जी तुमी दिसाक एक फावटी बसतलीं उलयतलीं समजून घेतलीं आयकून घेतलीं आनी हातूंतल्यान मोग कितें तें जाणा पावतलीं आनी मोगान हो घराबो संतोशाचें एक घराबो करतलीं ही स्वाट बाबा फुडें आनी हे सिद्ध करूंक हाका द सपोर्टीव आय टेक फर्स्ट रिडींग 2 दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप पयलें वाचप बाबा फुड्यान पयल्या क्रिस्तांवांची खबर केल्या पयलीं क्रिस्तांवां मेळून पयलीं क्रिस्तांवां एकठांय जातालीं एकठांय कुटुंबाची खबर करूंक ना पूण पयल्या क्रिस्तांवांची खबर केल्या जे ते एकठांय जाताले आनी एका मनान एका काळजान आनी सगळें आपणाचें मन तेंची येतालीं देर वॉज जॉय
दॅट वॉज हॅपीनेस. लग्नी जिवितांतल्यान बाबा भयण्यांनो आमी कुटुंब घराबो सुरू करता. जॉय एंड हॅपीनेस पयले थोडे दीस पयले वर्सां हातीत धरप भोंवप हें करप मागीर कडेन जाता जायना. देर आर चॅलेंजीस, देर आर डिफिकल्टीज. एका मनाची आनी एका काळजाची जावंक जाता काय एका कुटुंबान? ना बाबा भयण्यांनो. कित्याक म्हजो पती वेगळो, ताचें मन वेगळें, काळीज वेगळें. म्हजी घरकान्न वेगळी, ताचें मन तिचें काळीज वेगळें. म्हजी भुरगीं वेगळी, इन द मॉडर्न टायम. आवय आनी म्हजे शेपाय शेमाक दोल जाल्यार ती आतां ओल्ड जनरेशन गॅप. तांचें मन आनी तांचें चिंतप वेगळें. तर बाबा भयण्यांनो खंय आमी उलयतले जेन्ना वेगळीं मनां, डिफरंट थॉट्स, हाव टू कम टू एन अंडरस्टँडींग. घराबो उरोंक जाय, जियोंक जाय, तातूंत मोग आसूंक जाय, चड शेवटी तातूंत संतोश आसूंक जाय. दॅट शूड बी स्मायल इन द फॅमिली. कशें घडटलें? एक तरी स्वाद आसूंक जाय. आमी मेट्टा, उलयता, आमचें उस्कें सांगता, आपले प्रोश सांगता, भासाभास जाता आनी चड शेवटी केले उपरांत बाबा भयण्यांनो एक मन, एक काळीज हें जाता आनी हो जावन आसा संतोश. त्याच खातीर पितेच्या बाबा भयण्यांनो चिंतात तुज्या कुटुंबान, एक घराब्यान हें मेज आसा काय? आसा जाल्यार तुमचें निमणें जेवण सगळीं बरोबर केन्ना जाल्लें काय? काल तुमी जेल्यान काय दनपरां बरोबर? ओर राती जेल्यान काय? ओ पितेच्या बाबा भयण्यांनो देर इज एनदर कंप्लेन्स आनी युट्यूबाचेरूय जायते फावटी ते दाखयतात. एक कुटुंब घराबो हॉटेलांक वेता आनी हॉटेलांत गेले उपरांत बाबा तुमी हॉटेलांत केन्ना गेलीं जाल्यार मातसो विसव घेवपाक आनी केन्ना हॅव युअर मील आवटसायड मे बी जस्ट टू रिलॅक्स तुमी पळयतात. एक कुटुंब घराबो सगळीं बसून आहात पूण कोण कितें उलयतात, कितलें उलयतात कांय खबर ना. एवरीबडी इज बिजी वीथ मोबायल. तर याराक पयली वस्त तुज्या म्हज्या कुटुंबान घराब्यान तरी मोग आसतलो. एक मन, एक काळीज गरजेचें. एक मन, एक काळीज तरी घडोवन येतलें. तें मेज गरजेचें जंय मोग वाडटा. म्हज्या कुटुंबान म्हणजे म्हज्या घरा लागीं तें मेज आजून आहा. मातशें लांब आसलें, आतां धाकटें केलां. इट्स अ टेबल ओन्ली फॉर 6 people, but when somebody comes we can adjust for 8 people. ते भाशेन दुसरो मुद्दो कुटुंबान घराब्यान मोग आसूंक आनी तातूंतल्यान संतोश जोडून दिवंक दुसरें मेज आनी तें म्हणल्यार जेजूचें मेज, जेजूच्या जेवणाचें मेज. घडये थिंगा मेज आसचें ना. मेज हें पळय हें जेजूच्या जेवणाचें मेज घडटा ते भाशेन आमी मिसात येता. दिसपट्टी ओ घडये आयताराची ओ नोवेनाक ओ फेस्तांक आमच्या भावार्था प्रमाणे. पूण तुज्या कुटुंबान हें मेज आसा काय? आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट लिटरली टेबल नाव. पूण तुज्या कुटुंबान जेजू बरोबर बसूंक जे परी तुज्या घोवा लागीं, भुरग्यां लागीं आनी तुज्या शेपाय शेमा लागीं आनी कुटुंबान बसूंक जेवणाचें मेज आसा तेच भाशेन तुज्या कुटुंबान आनी एक मेज आसूंक जाय. म्हणजे एक स्वाद आसूंक जाय, एक वेळ आसूंक जाय जंय तुज्या देवा लागीं तूं उलयताय, भासाभास करताय, तुजें मन सांगताय, तुजें प्रोस सांगताय, तुजी खुशालकाय सांगता. हें जावंक जाय. आनी हें दाखोवन दुसरें वाचप भाग्योन पावलू जुबामाचे पयले चिटींत अशें म्हणटा देव म्हणल्यार मोग आनी हो मोग आमी हो मोग जियेता. हो मोग संबंद आमकां हो दिश्टी पडटा. पूण देवाचो मोग करता म्हूण आमकां ओदीक दिसून येता जेन्ना देवाच्यो आज्ञा आमी पाळटा. देवाच्यो आज्ञा म्हणजे देवाची शिकवण आमच्या कुटुंबान, आमच्या जिवितान, पयल्या म्हज्या जिवितान आनी म्हज्या कुटुंबान हांव जियेतां. I live the word of God. I live the word of God. So बाबा भयणीनो दुसरी स्वात आनी दुसरें मेज म्हणल्यार म्हज्या कुटुंबान आल्तार आसतलो. पूण त्या आल्तारा मुखार आमी सगळीं बरोबर कुटुंब. हांव एकटो सायबा तूं पाव भायर सरता आसतना ओ हांव कितें हांव म्हजें मागणें करता. पूण कुटुंबान एका कुटुंबान तरी 5 वांगडी आसात. 5 वांगडी दिसाक एक फावटी तरी आमी ह्या आल्तारा मुखार, ह्या मेजा मुखार एकठांय जातात काय? मे बी फॉर अ रोजरी फॅमिली प्रे. आनी बाबा हें तरी घडना. देवाक सर्वेस्पराक दिन बासूया तो कितलो, कित्याक ताचो मोग मितमेत नासलेलो तो मोग. आनी आमकां तरी वेळ ना ताच्या मेजा भोंवतणी रावून उलोवूंक, मागणें करूंक आनी तो मोग जिखून घेवंक. जाल्यार बाबा भयणीनो द सेकंड टेबल इज इन प्रॉब्लम.
म्हज्या देवा लागीं म्हज्या मोगा लागीं हांव थोडी उलोवंक आनी बसूंक आनी मागणें करूंक म्हाका तरी वेळ ना बाबा बुड्यांदो. सेकंड टेबल म्हणजे जे आमी जेवता बरोबर कौटुंबीक जिवीत जियेता दॅट विल बी अ प्रॉब्लम. दोनूय मेजां गरजेचीं. हातूंतल्यान बाबा बुड्यांदो कितें घडटा, देवाचो आनी म्हजो मोग वाडटा. देवाचो आनी म्हजो मोग घेवन हांव कुटुंबाच्या वांगड्या सांगाता सुखान दुखान हांव मोग जियेता आनी हातूंत बाबा बुड्यांदो एका घोराब्यान सूख येता. आस्क युअर सेल्फ इफ देर इज हॅपिनस. वयल्या वयर न्हू मोग आनी हॅपिनस म्हणटा वयल्या वयर न्हू. दॅट मोग, दॅट लव, द वर्ड लव एंड हॅपिनस हॅव अ डीप मिनींग. इज इट रियली हॅविंग अ सेन्स इन युअर फॅमिली? तुज्या कुटुंबान खरेंच मोग आसा, खरेंच ही खुशालकाय आसा म्हणूंक जाता जाल्यार देवाकार घाली, ना जाल्यार भियेनाका. टुडे इज द टायम टू कम बॅक. आनी हे दोन मुखेल मुद्द्यांक सांगलोले ते भाशेन आनी 3 सांगता हांव जडक्यांनी. आनी ते सांगूंक तिसरे वाचपाक हांव येता जंय तोमासाची खबर केल्ली आसा. तोमास फेल इनटू प्रॉब्लम बिकॉज ही वॉज नॉट इन द फॅमिली एनवायरमेंट. जेन्ना जेजूक तांकां आपल्या मोगाच्या शिसांक मेळूंक आयलो, कुटुंबीक जिवीत हे सगळे बरोबर आसले, एक कुटुंब कसो जेजूचो कुटुंब तो सगळे शीस. जेन्ना जेजू पुनर्जीवन जालो, जेजू तांकां मेळूंक आयलो, तोमास तांच्या बरोबर नासलो एंड देर द कन्फ्युजन स्टार्ट्स. आतां प्रश्न तुज्या कुटुंबाक तूं कितलो वेळ दिताय? जायते फावटी आवय बापूय कंप्लेन करतात, पण भुरगीं भायर फकत भायर आसतात. भुरगींच म्हणून ना, इवन एल्डर्स. हाव मच आय एम एवेलेबल फॉर माय फॅमिली मेंबर्स. म्हज्या कुटुंबाच्या वांगड्याक आनी म्हज्या कुटुंबाक हांव कितलो हाजीर आसा काय, कितलो आसा काय? एम आय देर? थॉमस वॉज नॉट देर. दुसरो मुद्दो सापडटाल बाबा बुड्यांदो. थॉमस दुबावलो. कुटुंबीक लग्नीक जिवीत जियेता आसतना ही जावन आसा एक ल्हान कीड दुबावाची. ती तरी सुरू जाली जाल्यार पडलें पाड. थॉमस दुबावलो आनी बाबा बुड्यांदो ताचें आख्खें जिवीत उत्सांबळ, ताच्या जिवितान उत्सांबळ्या भितर सरली. हे पातकाची कीड, दुबावाची कीड भितर सरली बाबा बुड्यांदो एका कुटुंबान जाल्यार त्या कुटुंबाचो मोग आनी मोयपास आनी ऊब आलोंक लागतली जाल्यार चोत्राय दोरात. आनी तिसरे सुवातेर बाबा बुड्यांदो पुनर्जीवन जाल्लो जेजूक तोमासाक शांती दिता. तोमासाक एके भाशेन काकलूत दिता. पास्कांचो दुसरो आयतार, टुडे इज द फीस्ट ऑफ मर्सी संडे. काकलुतीक भेटयलोलो हो आयतार आयज. आनी जेन्ना आमी जाणाव देव काकलूत सार तेन्ना आमचें कुटुंबीक जिवीत जियेता आसतना, मोगान जियोंक आमी प्रयत्न करता आसतना बाबा बुड्यांदो आमचें जिवीत जायते फावटी वयर सकयल जातलें. लेट अस बी लो एंड से सॉरी टू इच अदर. केन्ना म्हणलोलें तुमी थँक्यू, प्लीज, सॉरी? देव तरी आमकां म्हणटा ओके कम ऑन, आय एक्सेप्ट, हांव तुका बक्षिता. जाल्यार आमचें कुटुंबीक जिवीत जियेता आसतना, वयर सकयल जाता आसतना बाबा बुड्यांदो आमी ल्हान जावया, खालती जावं. लेट अस बी ऑल्सो मर्सीफूल. जस्ट टू से अ सिंपल वर्ड सॉरी. तो पितीच्या बाबा बुड्यांदो आयज हो गांव कोरजोयचो ही आंकवार मारीक जी मोगान जियेली, देवाचें उतराक वय म्हणलें मोगान, जेजूचो सांबाळ केल्लो मोगान, जेजूची वाट चल्ली कश्टी वाट मोगान, कुर्सा मळी उबी रावली मोगान, जेन्ना शीस भियेले आपल्या कुडान ती आसली एक कुटुंब कशी मोगान. आनी आयज देव आपलेक आवय, आयज आमची आवय, म्हजी आवय, खोर्जिवे आशिल्ल्या दर एक घराब्याची मोगाची आवय म्हूण आमकां दिता. तिचे लागीं बाबा बुड्यांदो लेट अस दीस फेस्ट नॉट बी अ जस्ट ओके हाव इट हॅपन लास्ट इयर एंड वॉट वील बी हॅपनिंग नेक्स्ट इयर वी डोंट नो. पूण देवान आमकां आयचो दीस दिला. लेट अस सेलिब्रेट दीस लव. आंकवार मारीक उलो करून आनी मायंड देव सायबिणीक उलो करून आमचे घोराबे, घोरापाचें सूख, घोरापाचें प्रोयस, आमचे घोराबे हांसतले, संतोशाचे, खुशालकायेचे जावूंक ह्या आल्तारार घालुया आनी हे आवयक फुडें घालून आमकां आदार दी म्हूण मागुया. थोडोसो वेळ ओगी राव, दोळे दाम आनी तुज्या कुटुंबांत पळय खंय आसा तें मेज, खंय आसात आमी मेजा भोंवतणी आसा वो ना.
सगल्याक वेळ आसा पूण म्हज्या देवाक म्हज्या मोगाक ताचे सर भोंवतणी रावंक मागणें करूंक सगळीं बरोबर वेळ केला काय हांवें कोणाकूय दुबावलां काय आय हॅव नॉट गिवन सफिशियंट टायम फॉर माय फॅमिली मेंबर्स म्हाका सॉरी म्हणूंक ल्हान जावंक म्हाका आगोळ जाता काय देवाक आर्गाली तुजे कुटुंबीक वांगड्या खातीर कुटुंबीक जिविता खातीर गोराब्या पासत आनी हो कुटुंब आनी तुजे गोराबे कुटुंबाचे वांगडे जे हांगा आसात गोडी पड्डेसांत आसात वो सोंपून गेल्यात सगल्यांक आल्तारार घाल आनी थोड्याच वेळार उंड्या सोऱ्या बरोबर आमी ते बापाक उबारुया प्रितीच्या बाबा बुड्यांदो बाबार्थान आमी एकवटल्या तेन्ना सगळीं बरोबर हो बाबार्थ आमी उत्साहारुया सत मानता देवा सोड पोरबेदार देवा सोड पिस्मेच्या वचनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या मोदी गोरबी सांबाळो ताका ताणें खोस सोंसले ताका कुसार झुडलो मेलो आनी ताका लिखी पिलो मेल्यांमध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोड पोरबेदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला सत मानता पवित्र आत्म्या काथोलीक पवित्र सभे भक्ताचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचे जिवनपण सासणाचे जिवीत आमेन बाबा बुड्यांदो मिसाचे सुरवातेक आमच्या इंतसवां खातीर आमच्या गोरब्या खातीर आमी मागला हे वेळार समेस्तां खातीर मागुया पयत सभेच्या फुडाऱ्या खातीर पयत सभेच्या फुडाऱ्यांनी प्रिती मोगाची आज्ञा आपल्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी सदांच परगटूंक आनी आमची पयत सभा हे जेजून दिल्लेले नवे आज्ञाचेर बांदलोली जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया सरकारी कारभाऱ्यांनी आमचे सरकारी कारभाऱ्यांनी समाजान वस्तात ती वायटां नपयत करूंक गरजेची ती पावलां मारूंक आनी हाचे वरवीं आमच्या गोरब्यांतलो कोणूच असल्या वायटाक सांपडना जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया मोगान जियोन आनी आमोरीस लातिशियाची शिकवण घेवन आमच्या वरब्यांनी एकामेकाचो हुस्को वाडत वचूंक दुसऱ्याच्या गरजांक पावतली आमकां कोर म्हूण आनी अशी समुदायेन आनी सेवा चाकरी करून जियोन आमची फिरगोस पुर्बे बोरीत समुदायांचो सुडसुडीत समुदाय जावंक देवा लागीं मागुया तुझ्या बुरग्याची मागणी आमोरीस लातिशिया आनी क्रिस्ती गोरब्यांनी मोगाचो संतोष आयचे हे परबे वरवीं आमी संतोशान भरून आमच्या वरब्याचो संतोष वाडोवंक पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया ओगेपणी मागुया आयज वाडदीस समारंभात घडीक लग्नाचो उगडास करतात तांचो उगडास करुया मागुया बाबा बुडिंदो दर एक गोराब्या पासत खोरजुवे हे गांवांत आशिल्लो दर एक गोराबो गोराबाचें सुख दुख प्रश्न देवाक उबारुया
तुम्ही हांगा आसात गोडेक तुमचेच लोक घरची गोडेक भायल्या देशांत आसात परदेशांत आसात पोटाक लागून वावराक लागून तांचो उगडास कर माग दुयेंत आसात कोण तरी पिडेत आसा खाटीचेर आसात जाणटी तांकांय मागण्यांत दवरुया ताचे पासून मागूंक कोण ना तांचोय उगडास करुया बापा तुजो पूत जिवंत जावन ह्या संवसाराक ताणें खुशालकाय हाडली शांती दितना ताणें मोग शिंपडायलो आयज आमी सगळीं ही मोगाची समारंभ करता आसतना मोगाचो समारंभ करता आसतना आमचे घोराबे मोगान भरलेले ते कर आनी शेवटी आमचे घोराब्यांक सूख आनी संतोश फावो जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं बसुया म्हज्या भयण्या भावांनो म्हजी आनी तुमचें बलिदान चड पोदबेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा पुनर्जीवन जेदूचें जैत समोरून तुजी भुरगीं हें बलिदान तुका भेटयतात तुजे पदवेन ही आमची खालती देणी बदल आनी ताच्या रुपान जेदूचे मोहिमेवंत घाय ओळखूंक आमचो भावार्थ आमचो मोग अदीक थीर कर आनी ताच्या खणगोळ्यांतलें तुज्या जिविताचें उदक आमकां पिवंक दी तुजी शांती आनी तुजो मोग आमच्या काळजांनी वाडय क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमचे काळजां ओपारोया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदेक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या डब्याच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बोली तोच तो दुलप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावून नवें जिवीत आमकां दिलें
देखून पासखांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी स्वर्गींचे चड दरबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. चालू ही मिसाची बॅग एक खोरजुवे आशिल्ल्या दर एक गोराब्याक आसत आनी गोराब्यात आशिल्ल्या दर एक वांगड्या खातीर हांव भेटयता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आनी बळान हो सादो उंडो दाकांचो रोस जेजूच्या मासा रगतान बदलतलो एक मोगाची खुणां म्हाका आनी तुका. तूं दिमेर आसतना तुजो गोराबो आदारार घाल बाबार्थान आनी सगळे हे गोराब्यांतले जिवीत ह्या उद्याच्या बरोबर देवाक उबार. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन भासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेत घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन बासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेत घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास. नव्यान चांचणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसणे मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेत मनशा पासत तें पारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. Bawartaco pogotuja. Gesù melo, Gesù ci consola, Gesù nobia niedolo. Gesù melo, Gesù ci consola, Gesù nobia niedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्को आमच्या पाप सेवक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्व सेवक आनी सगळ्या याजनीक वर्गा बरोबर तिका प्रति मोगान वाडून पुनर्जीवनपणाचो पर्व सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची एकाक कर. फाटल्या वर्सांनी जी पण आमची बाय भयणां मरून गेल्यात ताचो सगळ्याक उगडास करया.
तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या बरसडीत मुखाम आडपडे फावो कर. आम्हा समेस्तांची करीत भाशेन आयज जोडटा पळय आमचो जॉयसन आपलो वाटे सुबरपता. हेर दुसरी वाटे सुबरपता लग्नाच्या दिसाचो प्रास करता. ताची सगल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मेरे देवाचे माय संगाती तिचो पती भाग्योन जुसे भाग्योन धर्मदतान सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर San Francisco Xaviera बरोबर, San Josefa बरोबर, San Francisco Assisi बरोबर, Sant Antonio बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटते. तांच्या संगाता तुजी महिमा गाबूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता Piace piace सुधाय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. पितिचांदो एक घोराबो एक कुटुंब जावन आसा द बेज ऑफ एवरीथींग. मुळावी शाळा जावन आसा कुटुंब. मुळावी कोपेलो इगो जावन आसा कुटुंब. डॉमेस्टीक चर्च आमी म्हणटा. एका कुटुंबान सगळे सुरू जाता शिंकपाक. ABCD 1 2 3 आप्पा जेजूस सगळे. आनी त्याच खातीर कुटुंब जावन आसा ही मुळावी शाळा. एक मोग म्हणल्यार कितें तें समजून घेवंक आनी मोगान जिवंक. आनी बाबा पुढे तो एका कुटुंबान एका घोराब्यान तरी मोगाचें वातावरण ना, ही सवस्काय ना, हो संतोष ना जाल्यार शेजाऱ्या मदें आनी समाजान वी डोंट एक्सपेक्ट दीस थिंग्स. नॉट पॉसिबल. जावचेंच ना, कशेंच ना. आनी त्याच खातीर आयची परब आमकां उगडास करता. तुजें कुटुंब संतोशाचें जातलें जाल्यार मोग सांबाळ, मोग सांबाळ. तर हे वेळार आमचे आवडो आनी दुसरी आमची भावना आमची मागणी देवाक उबारून एक कुटुंब कसो वेगवेगळी कुटुंबांतली तुमी भायर सरून हे वेळार देवा मुखार एक फामील कशी उबी आसा. विथ वन वॉयस एकाच थाड्यान देवाक उलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव हातकां बोगोस आनी आमकां पूण वायटांतली स्वर्गेस्परा सोर वायटांतली आमकां आनी आमचे घोराबे निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येणयाक आमी बरो शानोंत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय रातभर चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती आनी सोम्याचो मोग तुमचे सभे आसूं. पितेचे न्हू पडोवया एकामेकाक. मोगान एकामेकाक हांसूया. इट स्मायल आनी जेजू पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजून हाडलेली शांती आनी मोग एकामेकाक वांटुया. Devace
सांगता पळयात ही ती पुनर्जीवन जाल्ली देवाची शेळी ही ती जावन आसा मोग संवसाराचें पाप काडटा ती हे शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान तितले आमी सुभागी सोम्या धबे म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. Amen.
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमची काळजां हे गोडलोले संतोषान हे गोडे संतोषान उमळटात, कित्याक न्हूच तुवें आमची पातकां बोगसून आमकां तुजी भुरगीं केल्याय आनी तुजे शांतीन बोल्ली. पूण जेजू परगोट केल्ले व्हडल्यांतले व्हड भाग ह्या स्वर्गींच्या जेवणांत आमकां सगल्यांक भोगूंक दिले. ताका पडे नासतना भावार्थान आमी ताचेर विस्वास ठेवलो. त्याच हाता पांयाच्या गायांनी बोट घालिनासतना आनी ताच्या खोणबड्यांतले गायांक हात घालिनासतना आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या सोडबोंडाराक आमी घेतला म्हूण आमी ओळखता. एकाच भावार्थान त्याच जेजूक घेतिल्ल्या आमा समेस्तांक पुर्विल्ल्या भावार्थ्यां परी एका काळजाची एका मनाची आनी मोगाची आमकां कोर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. शेवटाच्या आशिर्वाद उबी रावया. आनी आशिर्वाद दिवच्या आदी स्मॉल वर्ड तुमकां हांव देव बरें करूं. तुमचो कपेला म्हणटालो कोरजुयेचो लोक बरी. सो गूड पीपल ऑफ कोरजुये तुमच्या कपेलावान आनी तुमी म्हाका आयच्या दिसाक तुमच्या गांवांत येवकार दिलो आनी परबे समयार बरोबर मागणें करूंक संद दिल्या खातीर थँक्यू. गॉड ब्लेस यू. हॅव ए वंडरफूल संडे. आशिर्वाद घेवया. दोबाजीक आशिर्वाद हात जोडून जाबाब आमेन म्हूण जाबाब दिवचो. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद मागार तुमचेर तुमच्या घोराब्याचेर. आपल्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या पुनर्जीवणपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां आनी तुमचें कुटुंब संतोश बरीत भरूं. जेजून जोडलेले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान उमर जिविताचें दायज तुमकां मेळूं. भावार्था वरवीं जेजू बरोबर पवित्रान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत आनी तुमचें घोराबें सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बरोबर स्वर्गार सासणाचें सूख तुमकां पावूं. आनी सोड पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबेन सदांच आसूं. प्रितीच्या लोक मोगान तुमचें जिवीत जिवन तुमचे घोराबें संतोशाचें करूंक वचात आनी परत यात. त्याच जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. Tuj
आमी गायन गायतले हांव T20 पेज नंबर 212 T20 पेज नंबर 212 भाग्यवंत माय Deus, haibili आमचे पासत विनोती खून प्रार्थुया देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा तुवें भाग्यवंत मारेचे आंकवारपण फोडादीक करून मुनशा कुडाक सासनाच्या सुखाचे इनाम दिले तुजे उद्देशी तुजो पूत जिविताचो रोजनार आमचे मदीं आयलो तो तिचे माये मोगाचे विनोने दर एक मनशाक दर एक गोराबो जेजू आनी ताचो संतोष मेळूं ही आमी मागता आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजूचे नांव देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थंय बेटीच्या लोक सगळीं हे भाशेन करात हात जोडात हे भाशेन कोणे केलें हे भाशेन तुमच्या आस्कारीन पळयात कितको आहा ती कितको आहा अशें आहा म्हणजे बेसांव आनी हे बेसांव हे माय देव शाबिणीचे तुजे आस्कारीन सायबिणीचे माये उद्देशी आमकां जण एकल्याक आमच्या गोराब्याक ओगेपणी मागुया
Celestine, happy feast. बाबा भी और मोहदे का बोरी बाय बोरी क्वालिटी बोरी बाय मेटल आंटी बाय दोन दारो ओपन करते दोन यो बाय लेजर बाय लेजर Ini